સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં સપ્તા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મધ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટમા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવન તું અમકા ભરતા मगशनो दिवरो दिस मक्ता तुमका सुमे सांक आज दैविक लोर तिरमंदिर कारण आडमुल की आमी सनाव पोरो ऑक्टोबर एक तारीखेर 16 वर्सा आमी संपयली 17व्या वर्साक आमी मॅट दवरला आज दैवी ग्लोरी तिरमंदिरासो वार्षिक उत्सव आमी आचरण करता दाबाची कृतीन देखून ह्या आराधनाच्या वेळार देवाक आमी भोप्रतीक तरान ह्या मंदिरा खातीर अर्घां दिवया आनी मागया आनी आतां भोपवित्र सक्रामेंतान जेजूको आमचे मदें स्वागत करया गाव्या गीत आराधनाचे बापाक नमान करता जेजूक नमान करता पवित्रत्म्याक नमान करता Jesus.
मुगळा बाबा, मुगळा जेसू आणि मुगळा पवित्रत्म्या, तुका आम्ही आज आराधन करताव, नमन करताव या भो पवित्र मंदिरा खातीर, दैवी ग्लोरीतीर मंदिरा खातीर। फाटली 16 वर्सां तुवें आमकां दिली आनी आतां 17 वर्साक मेट काडूंक तुवें आमकां फावो केलाय। आमकां हांगासर आसल्या ह्या सकांक मात्र न्ही, सवार भावा भयणीक, सवार संगत तुवें आमकां दिलोय। आज सगळ्या सर्वांच्या नांवान सर ह्या सकांच्या इदोळ हांगासर सेवा दिल्ल्या आनी मुखार हांगासर येवन हर एक ह्या सकांच्या धार्मीक भाव भयणीच्या, हर एक लायक भाव भयणीच्या, आमच्या ह्या मिसवान मेतेर जाल्ल्या हर एक लक्षा नांवान तुका आमी आराधन करता, तुका आमी नमन करता, तुका आमी दिन वाजता आनी हो वेळ तुजे सुवे आमी करसिता आनी तुजे ते आमी एक जाता। ह्या वेळार मोगाळ भावनो आनी भयणीनो सगळ्या सर्वांच्या नांवान आज ह्या भो पवित्र मंदिराच्या नांवान फाटल्या 16 वर्सांनी सुमयांची कितें आमचे ते ह्या मंदिरांत केलां, ते शुभ अर्थचें काम, शुभ अर्था प्रसार करचें काम आनी त्या बसत आनी सर तश्या उपकारां बसत, तश्या मोगा आनी काकुळती बसत, ताका आमी आराधन करया। एक भजन आमी गायता ह्या घडये, सुमीदेव म्हज्या घरा आज आयलो। असो सुमी 16 वर्सांनी आमचे सुवें आसलो आनी मुखारी तो आमचे सुवें आसतलो, देखून ताका आज हे भजन गावन ताका आमी आराधन करया। सुमीदेव म्हज्या घरा आज आयलो, मोजा घरा आजायलो, सोमी दे मोजा घरा सरगिनसो मोजो इजालो, सोमी दे मोजा घरा आजायलो, राय सरगिनसो मोजो इजालो। हाँ जालो तुझो, तो जालो मोजो, हाँ जालो तुझो, तो जालो मोजो, हाँ जालो तुझो, जालय मोजो, हाँ जालो तुझो, तू जालय मोजो। जीव मोजो उल्लासान भरलो, जीव मोजो उल्लासान भरलो, जीव मोजो तुझे थंय संतोषलो, सोमी दे मोजा घरा आजायलो, सरगिसो मोजो इसालो, सोमी दे मोजा घरा आजायलो, राय सरगिसो मोजो इसालो। मोग तुझो खरो जीव पासून दिल्ला, मोग तुझो खरो जीव पासून दिल्लो, मोग तुझो खरो पासन दिल्लो, मुक्त जो करो जी पासन दिल्लो। सासनिक तो मीत में नसलो मो, सासनिक तो मीत में नसलो मो, तरो चिकर सो मुक्त जो, सुमी ने मोचा करा आजायलो, राय सरगिसो मोजो इसालो, सोमी देव
मो जगरा आसायलो राय सर्गी सो मोजोई सालो सोमिदे मो जगरा समिया तुम जगर आई लोई तुया मंदिरांत आमचे ते विश्वासी जालोय फटल्या 16 वर्सांनी तुजे विश्वासी पोवन तुजो मोग तुजी काकुळ तू समिया विशी जावन आसा आमचे ते आमा समेसांत जी कोण या मंदिराक आयल्यांत ज्या कोणे हांगासर रितीर केल्या तुझे उतर आयकला सुम्या हरी एकल्या थंय तूं विश्वासी जालाय आनी ह्या पसो तुका आमी आजारा दान करतासतना अर्गां दिता आसतना सुम्या तुजी काकूळ ती आमी मागता तूं विश्वासी जालोय पूण आमी तुज्या कृपे देगीत जियोव ना आमी अस्कत सुम्या आमी सुकल्या आमी आसाक तशेंच हरी एकले आमी भाव भयणी जांबुरो आमचे ह्या फाटल्या 16 वर्सांनी सुमे आमी सुकोन गेल्या तूं आमकां सांगता किर्तन 103:13 आनी सुदावळ साम 103:13-14 जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतिल्यांची दया करता आमकां कित्याची केल्यांत म्हूण तो सना आमी धूळ माती म्हूण तो ताका उगडास आसा आमकां कित्याची केल्यान म्हूण तो जाणा आमी धूळ माती म्हूण ताका उगडास आसा वय मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमी एक घडी आवड वखता सुम्या कारदान करतासतना ताची काकूळ तूं मागया आमचे खातीर हरी एक हांगासर आयल्या हरी एका ह्या सकां खातीर हरी एका भावा भयणी खातीर वय आमी सुकोन गेल्ल्यो त्यो घडयो आमी अस्कत आमी सुकल्या म्हणून वळखोन सुमयाच्या कृपे देगीत आमी जियोंक ना सांग बरो आनी ह्या खातीर आज आमी हो वार्शीक उत्सव आमी आचरण करतासतना 16 वर्सां संपोवन 17 वर्साक आमी मॅट करतासतना सगळ्या मंदिराच्या नांवान आमी काकुळत मागया सुमया कडची सुमी काकुळदार आमकां तो बक्षिता देखून ही घडी तुमी खंयसर आसा थंयसर आमच्या हात आमी वयर उबारया सुमयाच्या कुशीन सक्रमेंता कुशीन सुमी दया करूं आमची सुमी दया करूं या मंदिराची सुमी दया करूं हरी एका या साकांची सुमी दया करूं हरी एका भावा भयणीची ताची कृपा ताची काकूळ तूं वरती देखून बावडतान विश्वसान धैर्यान पातयेनेन ताची दया आमचेर सगळ्या मंदिराचेर सगळ्यांचेर आमी मागोवन घेवया आनी म्हणया काकूत कर आमची आबा बापा काकुळत कर आमची समया शिसू काकुळत कर आमची पवित्रत्म्या काकुळत कर काकुळत कर आमची आबा बापा काकुळत कर आमची तू आमकां
संगतायरो मगरन शापद्रां दावस्वर पांच वीस वोड़ पातकांसो संखो सड़तना तचा की सड़ दमाशाने तुझी कृपाई सड़ली आनी वाड़ली वैसमिया आमची पातकां तुम पड़े नका आमचे गुन्यांव तुम पड़े नका आमचे अविश्वासपण तुम पड़े नका अबगारे सुमिया आमी तुका उलो मारता आमचो भावार्थ तुम पड़े तुझेर आमची पाथीनी तुम पड़े आमचे मौन काळीज तुम पड़े आनी आमची दया कर सुमिया जेजू काकुलत कर सुमिया जेजू काकुलत कर काकुलत कर आमची सुमिया जेजू काकुलत कर आमची काकुलत कर आमची सुमिया जेजू काकुलत कर आमची काकुलत कर आमची सुमिया जेजू काकुलत कर आमची सुमिया जेजू काकुलत कर आमची काकुलत कर आमची सुमिया जेजू काकुलत कर आमची आमचे दनी हात आमचे काळजाचेर आमी दवरया आमचे वैयक्तिक गुन्यांव पातकां चिन्नानी सुब्दानी करण्यानी आमी आदारलेली हरी एक आमी सुमी मुखार वळखुया तो सुमी काकुलदार तो सुमी बक्षिता ताका नेगार केल्ल्यो त्यो घडयो तो पवित्रत्म्याक दुख्ख येयलेल्यो त्यो घडयो देवाचे उतर म्हणटा एफेसगरांचे पत्रावसवर चार तीस वळ देवाच्या पवित्रत्म्याचे मौन तुम्ही दुखय नाकात कित्याक तुमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुम्ही आपणाची मुन्न कळी जावच्या त्याच पवित्रत्म्यान तुमचेर मोर घाल्या यू आर सील्ड बाय द होली स्पिरिट आमचेर त्या देवान त्या देवाच्या आत्म्यान मोर घाल्या देखून पवित्रत्म्याक आमी नेगार केल्ल्यो त्यो घडयो ती कृपा आमी होगडायलेली त्यो घडयो सकळ सुम्याक समर्पण करया या घडये सुम्याची काकुळत आमी मागया पवित्रत्म्याक आमी उलो मारया आनी सांग्या काकुळत कर आमची पवित्रत्म्या काकुळत कर काकुळत कर आमची पवित्रत्म्या काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची पवित्रत्म्या काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची पवित्रत्म्या काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची पवित्रत्म्या काकुळत कर आमची त्रि एक देवा आमचे हात बाण काकुळत कर आमची त्रि एक देवा काकुळत कर कमी अर्गान दिव्या ते सलोन गांगरां बरे इल्लें पे इल्लें पत्राव स्वर पांस सोलावी वोल तावन अठरावी वोल देवचो धर्मंता सदान सुकुशाली जया खळान सना मागा सोर गडितानी देवा कर गांधिया जेजु ख्रिस्तच्या एक वोटान असलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंस जाय देवाक जाय
अर्घा बलिदान देखून कीर्तन 50:22 ओळ आमकां म्हणटा जो कोण अर्घा स्तुतीचें बलिदान भेटयता तो म्हाका मान दिता. देव म्हणटा कोण अर्घा स्तुतीचें बलिदान भेटयता तो देवाक मान करता. आज बोवड तो दीस. आज ह्या मंदिराक आमी 16 वर्सां संपोवन 17व्या वर्सा मेट काडला देखून सवार भोगना सवार चिन्न आमच्या मतींत आसात. हरी एकल्यांच्या मतीन हे आसाक तशेंच आमच्या भाव भयणीच्या मंदिरांत कोण आयल्यान कोण ह्या मंदिरांत मिसवान मेतेर आसात सगळ्यांत आज आमकां संतोश भोगता. कित्याक हे सगळें देवान केलां म्हणून त्या देवाक अर्घां दिवंक आमकां हरी एकल्यांक मौन आसा. देखून ह्या घडये थोडो वेळ सुम्याक आमी अर्घां दिवया. अर्घां सुतेचें बलिदान ताका भेटोवया. हे बलिदान ताका मानवो तशें देवान आमकां सांगलें किर्तनान. अर्घां सुतेचें बलिदान कोण भेटयता तो ताका मान दिता. देखून ताका मान करया ताका अर्घां दिवया. ते सुम्या मुखार आमचे हात आमी विस्तान धरया. बाप पूत पवित्रत्मो खेदवर तो देव तो जाल्यार आमचे थंय विश्वासी जाल्लो आनी आमकां ह्या मंदिरांत आशिर्वादांनी भरलेलो कृपेन भरलेलो तो जावन आसा. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो एक घडी आमचे हात विस्तान धर. नियाळ्या कितें सकळ सुम्यान केलां कसले उपकार ताणे केल्यात आमचे थंय ह्या मंदिरांत हरी एकल्यान थंय देखून त्या सुम्या कर्गान येवन आमी म्हणया म्हजे उपरांत तुम्ही सांगा तुमची जाप सांग अर्घां तुका आबा बापा अर्घां तुका आबा बापा परतून दीस तुवें आमकां दिल्ल्याक अर्घां तुका आबा बापा हे मंदीर तुवें आमकां फावो केल्ल्याक अर्घां तुका आबा बापा हो जागो तुवें फावो केल्ल्याक अर्घां तुका आबा बापा हे मंदीर तुवें राखून सांबाळून व्हेल्ल्याक अर्घां तुका आबा बापा तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा खातीर अर्घां तुका आबा बापा तुज्या विशेष काकुळती पासत अर्घां तुका आबा बापा दिसपडतो आसमकां दिवन कितें सांगा उणें करूंक नाय देखून अर्घां तुका आबा बापा तुमची जाप सांग हुगळाप तुका सुम्या जेजू हुगळाप तुका सुम्या जेजू तुजे उतर तुवें आमकां दिल्ल्याक हुगळाप तुका सुम्या जेजू हांगा जायती अच्छा पाणी विस्मिता तुवें केल्ल्याक हुगळाप तुका सुम्या जेजू तुजी महिमा ह्या मंदिरांत तुवें परगट केल्ल्याक हुगळाप तुका सुम्या जेजू तूं सुमी आनी सुडवंदार म्हणून तुजी ओळख तुवें आमकां दिल्ल्याक हुगळाप तुका सुम्या जेजू तुजी सडवण सभारांक तुवें हांगासर सुम्या परगट केल्ल्याक हुगळाप तुका सुम्या जेजू विविध रेतिर्यो आनी विविध ह्या साकांक तुज्या हातेरां जावन तुवें वापरलेल्याक हुगळाप तुका सुम्या जेजू विविध भाव भयणीक आनी कुटुंबांक ह्या मिसवान तुवें विसून काडिल्ल्याक हुगळाप तुका सुम्या जेजू तुमची जाप सांव महिमा तुका पवित्रत्म्या फळांनी तुवें भरलेल्याक महिमा तुका पवित्रत्म्या हांगासर सभारांक वावर करूंक सेवा दिवंक आदारांनी तुवें कुमो केल्ल्याक महिमा तुका पवित्रत्म्या सभार कुटुंबां आमकां दिवन तांचो मोग तांचो संगात तुवें आमकां फाव केल्ल्याक महिमा तुका पवित्रत्म्या आसून पर्यंत तूं आमचे थंय सदांच विश्वासी जाल्ल्याक महिमा तुका पवित्रत्म्या सुवार्ता परगट करूंक आमकां जाय अशी कृपा आनी प्रेरण तुवें दिल्ल्याक महिमा तुका पवित्रत्म्या निरंतरी हांगासर स्तुती करून तुज्या हजरपणान रावंक आमकां फाव केल्ल्याक महिमा तुका समोर आम्ही सर्व
स्वर्ग संसार ताने रसला ताना जीवनान अमका पोसला वायता विज्ञान एदोल राखला पीड़े शीडे ताने सांभला स्वर्ग संसार ताने रसला ताना जीवनान अमका पोसला वायता विज्ञान एदोल राखला ताने अर्गा दिव्या अमी अर्गा दिव्या ताचा नावाची स्तुति करिया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सर पडूया निरंतरी देवा सदा नितिन सल्लोलो विश्वासी जल्लो देव आमचे दया मंदिराते भरपूर संगात भरपूर आधार स्तुति करिया सदा नितिन तो सल्ला मोगा मई पासान भरला सदा विश्वासी तो उरला सावन तो जियेला सदा नितिन तो सल्ला मोगा मई पासान भरला सदा विश्वासी तो उरला फलतो सावन तो जियेला अर्गा दिव्या अर्गा दिव्या आमी अर्गा दिव्या ताचा नावाची स्तुति करिया समोर आमी सर पडूया अर्गा दिव्या आमी अर्गा दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करिया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सर पडूया हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया Hallelujah, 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 h
बपाक महिमा साव मगाड़ भवन आनी बहनो हे मंदिर आम्ही आज स्मणीयेत 16 वर्षा आम्ही सुंपयत असताना 17 वटा वर्षाक आम्ही मॅट करत असताना हे मंदिर एक उसवाड झाला एक उसवाड हंगासर जायते बोरे पोन सलाम देखून येते वचन तर आमकां कितें म्हणटा उसवाड मनशा मुखार परसळो ते तुमच्यो बोऱ्यो कोरण्यो पळयो आनी देवाक बापाक महिमा दे आज आमी देवाक महिमा दिसय आज हे मंदीर उसवाड जालां देखून मंदीर मात्र न्ही आमी हांगासर अशे आसाक ह्या 16 वर्सांनी हांगासर आयिल्ले हरी एक आसाक कोणी ते जावं सगळ्यांक देवानस एक उसवाड केला आनी हांगासर आयिल्ली भाव भयणी तुमी ह्या मंदिरांत येवन देवाची कृपा सोडून ती शुभ वार्ता प्रसार जाल्ली ती आयकोन आनी त्या परी तुमी उसवाड जाल्यात देखून आज आमी देवा ते देवाक महिमा दिवंक फावो देवाक आमी महिमा हाडी जाय महिमा हाडचे मात्र न्ही आमकां देवान उजवाड केल्ल्याक ह्या मंदिरासवें ह्या सकांक भाव भयणीक हरी एकल्या सवार जपांक सर जाल्यांत हांवें सांगी जे म्हणून ना ह्या घडये मस्सो जपां जांबरो ती आमचे थंयच जाल्यान जांबरो ती हेरां थंय जाल्या म्हजे थंय जाल्यांत जायती म्हजे थंय व्हडलें अजाप जालां म्हळ्यार भावार्थचें अजाप भावार्थान सुमयान म्हाका जियोंक वा सुमयान म्हाका वाडोवंक फावो केला हांगासर ताचें उतर दिवन जायत्यो संगती सुमयान शिकयल्यात आनी हांव आज पतयेतां म्हजे थंय मात्र न्हय हांगासर आसले याजाक ह्या 16 वर्सांनी आयिल्ले तांचे थंय भावार्थचें अजाप जालां तांचोय भावार्थ वाडला तांचोय भावार्थ सडला आनी हांगासर आयिल्ल्यांचो हरी एकल्यांचो भावार्थ सडला हरी एकली उजवाड जावंक पावल्यान आज कितलेशी भाव भयणी आसात तुमी आसात जांबरो आज हे आराधान तुमी विक्षण करता तुमच्या घरांनी कुटुंबांनी आज ह्या कश्टांच्या काळार हांगासर येवंक जायना पूण आज तुमकांय तुमच्या मनांत हो संतोश आसा ही भोगणां आसात छिन्नां आसात तुमी उजवाड जाल्यात म्हणून देवान उजवाड केला म्हणून जांबरो तुमच्या कुटुंबान जांबरो खंय तुमी परगांवान आज सबार जनांक हातेरां केल्यात हांव जनां कितलीं जनां हांगासर येवन रेतीर कर आसी रेतीर दितात आसी देवाचें उतर दितात आसी उजवाड जाल्यान देखून देवाक आज ह्या सर संगतीं बसून आनी की जायत्यो संगती आसात ताका अर्घां दित आसना एक गडीभोर मुगाळ भावा आनी भयणी आमी माग्या आमचे ह्या मंदिरा खातीर माग्या आज सेवा अर्घां दितां आमी ताका आराधन करता अंबो प्रतीक तरणी ह्या मंदिरा खातीर आनी ताणें केल्ले हरी एका उपकारां खातीर काकूळ दी बसत मोगा बसत पूण आमी मागोंक फावो मागी जाय ह्या मंदिरा खातीर ह्या मंदिरा खातीर आमच्या दोळ्या आमी दंप्या एक घडी मागया हे मंदीर वो जागो सुमयान आमकां दिल्लो तो सुमयान से दोळ सांबाळला राखला आनी मुखारी तो सांबाळो म्हणून हरी एका ह्या सगळ्यांक हांगासर कोण आस आसात आनी मुखार हांगासर येवनशे आसात हरी एकल्यांक तोच समी कुरपा दिवं हरी एकल्यांची मोनां काळजांत उजवाडां उगडूं ताचें उतर दिवन तांकां बावार्थान घट करूं आनी तांणी उजवाड जावंक आनी तांच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा जावंक तोच समी हरी एकल्यांक जाय अशी कुरपा दिवं म्हूण ह्या जगांक प्रतीक तरान तशेंच ह्या मंदिराचे सबार संघ समस्या आसात आज आमी उडास काडया हरी एकल्यांचो ह्या मंदिरांत केवल याजाक न्हय आमी येसुडी मेळाचे याजाक हे मंदीर आमचें न्हय हे मंदीर हरी एकल्यांचें जावन आसा म्हटल्यार 16 वर्सां धांवन आनी आतां 17 वर्सांक आमी मॅट करता आसतना हरी एकल्यांचें
कुणी अंगसर येतात लानुआ वोड सकडांचे ते मंदिर जाऊन असा देखून हंगसर जायते संघ समस्या आसात आम्ही उडा आस करया सकडांचो धार्मीक भाव भयणी लायिका दैवीक दानी आसात ते दानीचो आम्ही उडा आस करया पात्रोण आसात डोनर्स पेट्रन्स आसात काजारी जोडी दैवीक काजारी जोडी दैवीक कुटुंबां आसात सवार कुटुंबां हंगसर रजिस्टर्ड जाल्लीं डिवायन फॅमिली दैवीक भुरगीं आसात युवजना आसात अंकवारी आसात डिवायन सिंगल्स हितचिंतक आसात बेनिफॅक्टर्स आमचे सबार जनां आसात दैवीक सेवक आसात दैवीक वावराडी वाचपी विनोवणेकारां आसात हंगसर सबार जनां विनोवणी करतात निरंतर ह्या मंदिराक येवन मंदिराक येना तरी घरांत आसून मागणें करतात आनी सबार जनां आमकां आर्थीक तरान कुमोक करन आसा हे मंदिरास चलता तर हे मंदिरास अशें ह्या मेसावांत आमी थिरास जावं तर देवान आमकां आदार दिला देवान आमकां जायत्यांचो संघात हांवें दोळसो संगले ह्या सर्वांचो संघात तुमचो संघात फावो केला तुमी मागतात आमचे खातीर तुमी हांगासर दान दितात फुलवा फुलाची पाकळी दिवन हाताक हात दिवन देखून आस आमी सगळ्यां खातीर मागया पयस पयस कोण आसा सबार जाणां आज कश्टांत आसा जावं प्रो सबारांक आज काम ना सबारां आज कोरोना पिडे निमती हरी एकले आमी कसरता आमची कुटुंबां आमची भाव भयणी सगळ्यां सोड आस करया मागया ह्या मंदिरा खातीर हे मंदीर देव राखून वरोवन सुरक्षीत कितल्यान वरां ह्या मंदिराचेर आयल्यान बाटल्या 16 वर्सांनी आमी जाणांव सुरू तावन आज पर्यंत सभार अनवरां आयलीं पूण खंयच्याय अनवरांचेर जैत व अनवरांनी जैत वरोवंक ना पूण सुमयान त्या अनवरांचेर जैत वरोवंक आमकां हरी एकल्यांक कृपा दिली आनी सुमयानच हें मंदीर राखून व्हेलां त्या अनवरां धावन आमकां सोडयलां सुटका दिल्या देखून आनी मुखारी तोच सुमी सर अनवरांतलें वायटांतलें सैतनाच्या दुस्मनाच्या बोळांतलें हरी एक त्याच्या कुतंत्रांतलें हे मंदीर तो राखो आनी सांबाळू म्हणून आमी मागया मंदिरा खातीर मंदिरांचे कितें आसा ते सर्वां खातीर प्रत्येक तरान हांगासर वावुरचे ह्या सखां खातीर आनी संगी सर हे संघ संस्थे जे हांवें हांगासर आज उसारल्या सांगल्यात आनी हरी एका भाव भयणी खातीर समयी संघ खातीर आमी मागया त्या समयाचें संरक्षण आमी मागोवन घेवया ताच्या रक्ताचें हिगडीभर आमचे हात आमी विस्तान धरया समया मुखार ह्या सक्रामेंता मुखार सुमयाचें रगत आस भोव प्रतीक तरान आमी मागया त्या रक्ताक आसा सकत बोळ त्या रक्तान सुमयान आमकां सोडयलां सुमयाचें रगत आमी बावडतान मागतासतना परत परत आमी मागीचे सुमयान त्या कुर्सार कितें केलां तें आमचें जाता तें रगताच्या घायां धावन वळचें तें रगत ताच्या खुशी धावन खुशव्या धावन तें कडवळ उक्तें जातासतना वोवलें उदक आनी रगत आमी वाचता आमी आमकां आमी जाणांव तें रगत आमी मागया आज ह्या मंदिराचेर मंदिराच्या सगळ्या वस्तूंचेर कोणशा कोणशांचेर जाग्याचेर हांगासर आसचे ह्या सकांचेर मागया आनी मुखार येवचे हरी एका ह्या सकांचेर आनी हरी एक भाव भयणीचेर ह्या मंदिरान मेसवान कोणाक देवान विंसल्यान मेथेर केल्यान येदोळ केल्लें आसा आनी मुखार करता देव तांचेर मागया सगळ्यांक सुमी ते बळवंत संरक्षण दिवं ताच्या रक्ताचें संरक्षण दिवं देखून परत एक पावटी आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया सुमया मुखार त्या मोली रक्ताचें संरक्षण सुमी आमकां दिवं सर वायटांतली सर बांदपासांतली सर तराच्या खोटेपणांतली त्या सैतनाच्या दुस्पनाच्या पासांतली आमकां आनी आमचें मंदीर निवारो म्हणून हरी एकल्यांक सुरक्षीत सांबाळू म्हणून हे दोनी हात उबार आमी स्तुती करून सुमयाचे रगत मागोवन घेवया हालेलुया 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 घट्ट धड्यान हालेलुया
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
तुझे रगस दुस्माना तम सुड़का दीता तुझे रगस सुमिया नव्या जीवन बोलता तुझे रग चिनिए जुजान जैतला बोयता मुझे रक्षण सदांस करता तुझे रग दुस्माना तम सुड़का दीता तुझे रग सुमिया नव्या जीवन बोलता तुझे रग चिनिए जुजान जैतला बोयता मुझे रक्षण सरास करता अमोलिक प्यार रखता तेलाई माता सुमिया अमोलिक प्यार रखता तेलाई माता सुमिया जेजू आमकां ताच्या रगतान संरक्षण दिता ताच्या रगतान आमकां रगता सांबाळटा आनी तळ करता मात्र न्ही जेजूचें रगत आमी संरक्षणाक सुडकेक मागता हांव तर पवित्रत्म्याक आमी मागास जाय पवित्रत्म्यान आमी मागचें ताच्या देण्या आनी फळां खातीर पवित्रत्म्यान जेजूच्या रगतान तो आमकां धुवन नितळ केल्ले बरीच पवित्रत्म्यान आमकां तो घट करता आज ह्या मंदिरा खातीर प्रत्येक पावटी आमी मागया पवित्रत्म्या खातीर आमी मागया जेजून आमकां सांगलां खळा नासतना मागा धैर्य साडी नासतना मागा लोकाच्या वांजेलां ताणें आमकां बसायलां आव स्वरिक्रा तेरावी ओळ तुमी जर तर खोटी जावन आसून तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दितात तर आपणा लागीं मागतल्या कितल्या धाराळ मपान तो पवित्रत्मो दिना जायत कितल्या धाराळ मपान आमी मागीसय जेजूच्या रगताचें संरक्षण आमी मागलें आमकां नितळ करूंक आमकां संरक्षण दिवंक आमकां सुटका दिवंक ह्या घडये मागया पवित्रत्म्या खातीर मंदिरा खातीर मात्र न्ही आमच्या सोर भाव भयणी खातीर ह्या सखां खातीर मात्र न्ही पण आमी मागया आज हांगासर कोण इदोळ आयिल्लीं आसात आनी मुखार हांगासर येतात तशेंच कुटुंबांनी आसात जायत्या कुटुंबांक आज समस्या आसा तत्वर आसात भलायकेचे समस्या जावंक रो आर्थीक संकश्टांत आसात सबारांक भुरग्यांचें देणें ना जायतीं जाणां आज देदेस्पोर जाल्लीं आसात सबार जाणां कंगाल जाल्यात फाटल्या दिसांनी हांवें वाचिल्ले बरी युएसान सुमार
कंगाल जल्ली मनशांस तंसो संको ती दोड़ो सला आसबार सनामी कुटमांद वेत सनाम कांकलता साहित्य बुर्गी युव सना साहित्य सनाग आसी कंगाल दिस पोर जल्ली आमी पड़ेता हूं सबार सना मनता फदर की तेंकर शेमलने खड़ाना तंशे कदर आमी मागिया कुटमांग अतिर बुर्गियां अतिर युव सना अतिर प्रायवंतां खातीर वडिलां खातीर हरी एकल्यां खातीर सर भाव भयणी खातीर साखर गांधले समय आमकां बेगीन शनिवार मात्र न्ही ताच्या रगताचें संरक्षण मात्र न्ही आमकां पवित्र ज्ञान भरून धैर्यान भरूंक आमचें भेंत पयस करूं म्हणून आमी मागया संगे आज आमी मागता वायरीन डिसिल्वा तिच्या पांयांच्यो दोंपरांच्यो गांठी झरल्यात तिका ऑपरेशन जायचें म्हळां तिचे खातीर आमी मागया तशेंच मागी आन डॉन तेच्या बिजनसा खातीर तो मागून आसा डॉना खातीर तशेंच सोनी बऱ्या भलायके खातीर वल्सिना तुका जाग्याची समस्या आसा तिचे खातीर आमी मागया बेनेडिक्ट सल्वादोर फर्नांडीस तो भोविशी सरानास कस्टदा ताचे खातीर सुमी ताका आपडूं म्हणून ताच्या रक्तान ताका धुवन नितळ करून सुटका दिवं पवित्रत्म्यान भरूं म्हणून आनी आमकांय सुमेय सांग पवित्रत्मेची करपा धराळमपान लपच्याक ह्या घडये आमी मागया स्वादिगत्म्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोनी आमच्या कुटुंबांनी तूं देवनी आमच्या मोगाच्या थंय तूं देवनी प्रत्येक तरान कश्ट दिल्यान थंय तूं देवनी काम होली स्पिरिट कम इन स्ट्रेंथ नास आमकां घट कर थीर कर भावार्थान घट कर सदांच तुजे ते आमी जियेशें कर काम होली स्पिरिट हे पवित्रत्म्या कोणाकी तुमकां दिमी घालूंक जाय तर दिमी घाल मागा पवित्रत्म्याक आशे येवन तान येवन आमी मागीसे जिसो म्हणटा कोणी तान येयला जाल्यार तुमी जिसरशी येव आनी पियोन ताच्या काळजांत दान वाळत्या उदकाच्यो सरी उमाळटा अशें येवन तान येवन आमी मागया पवित्रत्म्या आमचेर अशें सरी एकल्यांचेर बापान पाटयलेल्या पवित्रत्म्या जेजून भासायलेल्या पवित्रत्म्या धर्मदूतान दय दिल्या पवित्रत्म्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्रत्म्या स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या सुदेवोनी स्वादी कत्म्या दैवी कत्म्या मुझे तैरावो के विज्मित बुद्धि भलायके दातारा पवित्रत्म्या सदा काळजी येवच्या पवित्रत्म्या स्वादिकत्म्या
सगळ्या मनान खालसान दगा पोविया तो आमका कुर्बेन भरून सडणी सड करपा तो आमका घट करूं आमचो भावार्थ तो थिर करूं या कष्टांच्या वेळार या बियाच्या वेळार आमका धैर्यान भरूं आमका नवो भरवो सोदीन आमचें जिवीत तो नवें करूं आमका नव्यान रक्षण करूं आमी सगळ्या मनशा गुळा खातीर मागीर संवसारा खातीर हें कर्ग तो वेगींस निवारूं आनी आमकां सुटका दिवं ताच्या उच्या आनी सगळें वायट तो भस्म करूं सर राष्ट्रांक राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक पवती मेटांत आनी काडशाक स्वार्थ सांडून स्वार्थपणी वावुरशाक भलायके शेतांत वावुरचे हरी एक दाकतेर नर्सांकी हरी एक आस्पत्र्यांकी कस पवित्र करूं नितळ करूं सर खोटे पवन सर वायट काळोक अंधकार पयस करूं एक नवो भरवसो नवी दिशा नवी आशा नवें जिवीत सगळें नवें करूं म्हणून आमी मागया अंधकाराची मोडां मुझेर मांडल्या कष्टाच्या आवरांत उपयेव थकला आमच्या दस्तावांचेर आमच्या भेटोवणेचेर मागण्यांचेर सुम्याचे आशीर्वाद आता आम्ही घेऊन घेऊया Hallelujah, Hallelujah.